नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे मुख्य खबर. राज्यात 10 मे ते 24 मे पर्यंत संपूर्ण लॉकडाऊन. मुख्यमंत्री BS येडियुरप्पा. कारवार. राज्यात कर्फ्यू लागू केला तरी कोरोना नियंत्रणात येईना म्हणून राज्यात 10 मे ते 24 मे पर्यंत राज्यात संपूर्ण लॉकडाऊनची घोषणा मुख्यमंत्री BS येडियुरप्पा यांनी केला. प्रसारमाध्यमाकडे उलटना त्यांनी म्हटलं की राज्यात 10 मे सकाळी 6 घंट्याच्यान 24 मे सकाळी 6 वाजपर्यंत संपूर्ण लॉकडाऊन. आवश्यक वस्तू खरेदीक मात्र ठराविक वेळ अवकाश दिला. बस, मेट्रो ट्रेन उडना. विमान आणि ट्रेन ठरविल्याप्रमाणे चालू उरतले. टॅक्सी, ऑटो रिक्षा तुर्त संदर्भानुसार मार्गसूचीप्रमाणे संचार करूक अवकाश उरतले. सरकारी मार्गसूचीप्रमाणे परवानगीशिवाय इतर सरकारी आणि खाजगी बस, इतर प्रवाशाक वाहन संचाराक निर्बंध असा. शाळा, कॉलेज, शिक्षण, कोचिंग संस्थेचे वर्ग चालू उरचिना. हॉटेल, रेस्टॉरंटात पार्सल आणि घरपोच सेवेक मात्र परवानगी उरतली. सिनेमा थिएटर, शॉपिंग मॉल, जिम, स्पोर्ट्स क्लब, स्विमिंग पूल, गार्डन, मनोरंजना पार्क, क्लब, सांस्कृतिक थिएटर, बार, समुदाय भवन हे बंद उरतले. सामाजिक, राजकीय, क्रीडा, मनोरंजन, शैक्षणिक, सांस्कृतिक, धार्मिक कार्यक्रमाक निषेध. सगळ्या धार्मिक पूजा अर्चा स्थळाक सार्वजनिकाक प्रवेश निषेध असा. केंद्र आणि राज्य सरकाराले अतिआवश्यक सेवेचे कार्यालय चालू उरतले. आरोग्य आणि संबंधित सेवा, कृषी, मासळी, चिकन, मटन, दूध असल्याक परवानगी उरतली. सार्वजनिकाक फिरचं संपूर्ण बंदी उरतली. सकाळी 6 ते 10 वाजतापर्यंत अगत्य वस्तू खरेदी करूक मात्र परवानगी उरतली अशी त्यांनी कळयला. कारवार नगरसभेच्या कर्मचाऱ्याले अमानवी कृत्य. कारवार. रस्त्यापासून बसून निषेध वेळात मासळी विकू बसलात म्हणून तेमगेल मासळी रस्त्यावर उडयली घटना कारवारात आज घडली. कारवार शहरात निर्बंध वेळात रस्त्याबाजू मासळी विकच्या बायलाली मासळी नगरसभेच्या कर्मचाऱ्यान तेमका ताकीद दिवन वापस धाडचे सोडन तेमका पोलिसांसमोर आपणालो दर्प दाखयलो. नगरसभेचो कर्मचारी निलेश हेमी हे अमानवी कृत्य केला. आम्ही एकटे हजारांशी रुपये देऊन मासळी विकत घेऊन तेजो वेपार करून विकून तेजेर मेळील फायद्याचे जीवन जगतात जाल्यार असल्या नगरसभेच्या कर्मचाऱ्याला कृतीन मासळी विकचे महिला त्या नगरसभेच्या कर्मचाऱ्याक शाप दितेर घर गेलात असे कळयला. ನಾವು ಮೀನು ಮಾರ್ಕೆಟ್ನಲ್ಲಿ ಕುಳ್ಳಲ್ಲಾಗಿದ್ರು ರೋಡ್ ಹತ್ರ ಕೂತದ್ದು ಹೌದು. ನಾವು ಎಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳೋದಿಲ್ಲ, ಆದ್ರೆ 10 ಗಂಟೆವರೆಗೂ ನಾವು ಹೋಗ್ತಿದ್ರು. ಹೋಗ್ಬೇಕಂತ ರೆಡಿ ಮಾಡಿ ಬಕೆಟ್ ಮೇಲೆ ಇಟ್ಟಿದ್ದ ಬಕೆಟ್ ನಗರಸಭೆಯಿಂದ ಒಬ್ಬರು ಬಂದೆ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲೆಲ್ಲ ಹೊಡೆದು ಬಕೆಟನ್ನು ಆ ಕಡೆ ಹಾಕಿದ್ರು ಸರ್. ನಾವೇನು ಮಾಡೋದು, ನಮ್ಗೆ ದಿನ ಕೂಲಿ ಅಂತ ಹೇಳೇವೆ, ನಾವು ಮಾಡಲೇಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಮಾಡಿದ್ರೆ ನಮ್ಗೆ ಪಾಯ ಇಲ್ಲ ಆಗಿರ್ತದೆ. ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಸಾಕಬೇಕು, ನಾವು ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಹೇಗೆ ಮಾಡಬೇಕು? ದಿನ ಕೂಲಿ ದುಡಿದ್ರೆ ಮಾತ್ರ ನಮ್ಗೆ ಹಣ, ಇಲ್ದಿದ್ರೆ ಹಣ ಇಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ದಿನ ಖರ್ಚಿಗೆ ಒಂದು 5 ರೂಪಾಯಿ ಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಯಾರು ಕೊಡ್ತಾರೆ? ನಮ್ಗೆ ಯಾರು ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ. ನಾವು ಈ ಥರ ಮಾಡ್ಕೊಂಡೇ ವ್ಯಾಪಾರ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಮಾತ್ರ ನಮಗೆ ತಿನ್ನಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ. ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಉಪವಾಸ ಸತ್ತೋಗೋದೆಯ. ಕೊರೋನಾಕ್ಕಿಂತವ ಮತ್ತೆ ಬೇರೆ ಕಾಯಿಲೆ ಬಂದು ಸತ್ತೋಗ್ರು ನಾವು ಮನೇಲೇ ಇದ್ರೆ. ಮತ್ತೇನು ಹೇಳೋಕೆ ಪೊಲೀಸರಂತೂ ಹೊಡಿಲಿಲ್ಲ ನಮಗೆ. ಪೊಲೀಸರು ಹೋಗಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಬಿಟ್ಟರೆ ಹೊಡೋದಿಲ್ಲ. ಅವ್ರು ಇನ್ನೂವರೆಗೂ ಹೊಡಿಲಿಲ್ಲ. ಯಾರಿಗೆ ಗೊತ್ತದೆ ಮೀನುಗಾರರ ಕಷ್ಟ ಏನಂತ ಹೇಳಿ? ಅದು ಹಿಂಗೆ ಒಬ್ಬಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ನಗರಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಅವು ಒಬ್ಬನೇ ಹಂಗೆ ಮಾಡೋದು. ನಿಲೇಶ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ, ಅವನ ಅಡ್ರೆಸ್ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ನಿಲೇಶ್ ನಮ್ಮ ಮೀನುಗಾರರ ಮಹಿಳೆದ ಟಬ್ 5-6 ಕೆಜಿ ಸಟ್ಲಿದ್ದ ಆ ಕಡೆ ಬಿಸಾಡ್ದ. ಅದು ಯಾರು ತಂದು ಕೊಟ್ಟರು? ಲಾಸ್ ಯಾರು ತಂದು ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ. पोलीस सायरन वाजलं तरी व्यापार चालूच. लाठी रुचेन पोलिसांनी केली दुकानं बंद. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात कोरोना कर्फ्यू जारी असताना सकाळी 6 ते 10 वाजपर्यंत आवश्यक वस्तूची खरेदीक अवधी दिली तरी दुकानदार व्यापारी धंदो बंद करूक तयार जायनात म्हण पोलिसांनी लाठीरुची दाखयली प्रकरणां कारवारात घडली. शहराच्या मध्यवर्ती ठिकाणी गांधी बाजार, सविता सर्कल अशा जाग्यार किराणी दुकानदार, मासळी विक्रेते आणि इतर किरकोळ व्यापार करतले पोलीस सायलन जाल तरी धंद बंद करनात म्हणून पोलिसांनी लाठीरुची दाखवून धंद बंद करूक लायलो. कोरोना प्रकरणा वेळार सार्वजनिकाक अनुकूल जावं म्हूण सकाळी 6 ते 10 बदलाक 6 ते 12 वाजपर्यंत अनुमती दिल्ली जाल्यार हे जो गैरफायदो घेवन सार्वजनिक विनाकारण रस्त्यार फिरू लागले. तेन्ना वस्तुवारी मंत्री शिवराम हेब्बार यांनी 6 ते 10 वाजपर्यंत वेळ परत 30 निश्चित केली आणि विनाकारण फिरतलाचेर कारवाई करून पोलीस दंड घालू लागले आणि वाहनं जप्त करू लागले.
संकष्टात आशिल्ल्या रिक्षा चालकाक स्पेशल पॅकेज मंजूर करा, कृष्णा नाईक. कारवार. राज्यात कोविड महामारीच्या संकटांत काहीच उत्पन्न ना जावन कुटुंबाचे उदरनिर्वाह करूं जायना जाल्ल्या रिक्षा चालकाक सरकारान विशेष पॅकेज मंजूर करूं जाय. तशेंच कार्मिक कामगाराक मेळचे सगळे सवलती तेमकां मेळूं जाय अशें उत्तर कन्नड जिल्हा रिक्षा चालक आनी मालक संघाचे अध्यक्ष कृष्णा नाईक असरकेरे हेमी मुख्यमंत्री आनी कामगार मंत्री हेमकां मनवी दिला. गेल्या वर्साच्या ऑटो चालक कोविड महामारी लागून धंद्याचे परिणाम जावन कंगालावस्थेत आसात. वाडत्या जीवनावश्यक वस्तूचे दर, पेट्रोल दर, गाडयेचो विमो, परिवहन मंडळ नोकरालो संप अशा अनेक कारणांन धंदो ना जावन आर्थीक संकटात आसात. आता कोविडाचो दुसरो टप्पो म्हूण कर्फ्यू कारणान खूपच संकटात पडलात. जिल्ह्यात 7,000 पेक्षा जास्त लोक फक्त ऑटो चलोवन आपल्या कुटुंबालो उदरनिर्वाह करतात. पोराली शाळा, बँक कर्जाचो हप्तो, विमो आणि अगत्य वस्तूची खरेदी हे सगळे याच उत्पन्नांतल्यान करताले. पण काही जण उत्पन्न ना जावन आत्महत्या केल्ली उदाहरणां आसात. तेमकां रिक्षा चलयल्यार मात्र जीवन जगूंक साध्य आसा अशें तेमी मनवीत कळयला. बेकायदेशीर सागवानी लाकूड व्हरू लागेली कार पंक्चर. सागवानी लाकूड जप्त, आरोपी फरार. बेकायदेशीर सागवानी लाकूड व्हरू लागेली आरोपी कार धन वन अधिकारीक माहिती दिली घटना भटकळ तालुक्यात घडली. भटकळ भागाचे वन अधिकारी स्थळार येऊन गाडीसहित सागवानी लाकूड जप्त करून घेतले. जाल्यार आरोपी मात्र फरार जालो. अरण्य खात्याचो होन्नावर विभागाचो भटकळ सर्कलाचो कर्मचारी रात्री वेळार ड्युटी करताना उत्तर कोप रस्त्या लागीं अतिबाराकडे चोरान बेकायदेशीर सागवानी रूख मान घेवन ताचे तुकडे करून लाकूड घेवन वचूं लागिले. तेन्ना कार पंक्चर जाल्या कारणान स्थळीय लोकांन गाडी पळोवन वन अधिकारीक माहिती दिली. गुरुवार दिवस सकाळी स्थळार भेट दिवन स्कॉर्पियो कार आणि बेकायदेशीर गाडी व्हरू लागिले सागवानी तुकडे वन अधिकारीन जप्त करून घेतले. आरोपीले शोध कार्य चालू आसा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.